कमल माये सुती कळली वे तुका ते मनीष शर्माल पूतू धावून गेल काही धावून गेलो खंय धावून गेल गो खंय धावून गेलो घरा दुखून हो धावून चमकला काही गो तो नारायण नारायण खसन गो आजकाल होड विषय वे गोचे गेला तशी येतालो वापस तशी नाही कमल माये तुमका कळना वय गोय मला तो गो मनीष शर्मा म्हळ्यार ते कट्ट्यार बैसून पळय घंटी कटले ना आशिल्ले पुरा बैसून फरडी पंचायतीक उलोवन बैसता तो मनीष शर्माल पुतवा वय गो निर्मला तोच मनीष शर्मा तो पळय पुरा जनाल पंचायती करून बसतसेल आता पळय माडी दुंड माराया तागेलो पूतू अयो तक्क सोडी गो तागेल बायले पळयला पाप दिसत गो म्हाका तिक मस्त शास्त्र कसं हग्गेल मुतीला अजून निमून येत ती पयर गो हांव मार्केटा वतना ही वाटेरी माती गुण पडले हांव एक बिगेला आशिल्ली उद्दाक आनी बन्न दिल्ले खा म्हूण सांगून ही म्हाका नाका म्हणली कसं नाका म्हूण म्हणलें उपासच म्हाका म्हणली कोण सांगेल तुका उपास धरूक म्हूण निमगिले तो कोण की वाटसे बाबा आसके ताण सांगले गे तिका उपास धरल्यार घरा सून चांग येता म्हूण म्हणली के सून चांग येवच सोडी तू धावून गेल घरा दाखवून कमल माये तांगेल पुत्ता पळयला वे एक नमून विचित्र शे एक नमून करतशे लबा कसं म्हणून कळली वय कमल माये निर्मलान सांगिल करेक्ट तो पळय एक नमून विचित्रस पयर हांव रात्री बामणा लोट वॉकिंगा वताना ताका पळयलें तो शूज घालनो कान्ना एक गुडदी घालनो बुडू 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 वतस आनी एकलो उलोवन येतस कितले जेला वाडणे आशिल्ले कुलिंग ग्लास विंगड घाला कोणे रात्री कुलिंग ग्लास घालून वॉकिंग करता नारायण नारायण कूलिंग ग्लास रात्रीचे रात्री कोणी कूलिंग ग्लास घालता वे वा चोरी करून वत्त की गो चोरी करतना मात्र रात्री कूलिंग ग्लास घालून वच्चे कसन कमल माये चोरी करताना कोणी कुलिंग ग्लास घालता कसन गो निर्मला तुका कसनय गोतना कूलिंग ग्लास घालून चोरी करचे कूलिंग ग्लास घाले गुर्तनी मेळना ना चोरी करताना ताका कूलिंग ग्लास घालचे ते क्रिमिनल परत कूलिंग ग्लास घालचे टीव्हीर पळयला वही कमल माये तू सांगील बरी आशा पुरो आजकाल कोणाला कसं नाही सांगचे जायना तिथले नाही ताणी केस पुरो सोनू विचित्र नमुने रस आणि वेळ ना ते वेळा आणि पुरो गिटार बरसून बसत मारे ती वही गो लॉंग हेअर लॉंग प्रॉब्लेम गो हन्ने कोतुस तुका तागेला अण्णान काय कोण तीर बरोच्या सोडी दिसता सगळे अंगभर पेन्सिल अंगीचून लागो कमल माये ते पेन्सिल अंगीचून घेतील नाही ते टॅटू म्हणतात ती ते 1000 गटल्यान दुड्ड खर्चून टॅटू घालून घेवचे टाटुकी देवा गोतो कमल माये ते शिरेले कोनज आजकाल चेरडुवा नमुनवार वेसू दिगो केसू आंगभर टॅटो आणि हातभर कुच कुची नोट तू सांगील वय गो आता जनरेशन चेरडुवाला तशीची कालाके तक्क कोला नारायण नारायण ते मनीष शर्माल बायले पळयला रे पाप दिसत गो पयर देवस्थानान तू 4 गंटे एकली बैसून आशिल्ली थंय कोण की हात पळयता लायलो हिगेल हात पळोवन तिक म्हणलें तुगेल पुत्ताक शेनी धरला म्हणून शनी नाही तो ते गो अर्धोणीर बसून पार्टी करतस तो थंय पार्टी करतस ही पाप शनी देस म्हणून ऐकून बुडू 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 रडतस धोड पुरो सुजून घेतला हिने म्हणला बरी मनीष शर्मा माम खंय अस तो गोवा दोणीर बाय सरला नव्हे मनीष शर्मा विंगड खंयचे दोणीर बाय सरला की सुद्देस की तुका मनीष शर्मा खंय तोंड दाखयनाशी निपम बसला की तागेल पुत्तान केला कर्माक तो तागेल पूतू IAS ऑफिसर दत्त म्हणून गांव सकड टाम टाम मारन येयलो तल IAS ऑफिसरचे विषयार नाही आता हागले विषयार सगळे गांव प्रचार जाताच दिसता प्रति वर्ष इंडिपेंडन्स डे कस पळय व्हडली जेन्स लाउड स्पीकर आयदूर राबून बारीक कोचीत आशिल्लो ह्या पण काही लाउड स्पीकर म्हाका शिजून बसत कितकी नाही गो आता चेडू गोवा वचून कसं करता गो सांग गो हंग पुरा कोरू जायना ती थंय वचून करता ती आता कशी खूप दुड्ड सर पार्टी करचे गंमत करचे आणि कसं करचे यो येताल गो मागशी कशी चमकला की तशी वापस येऊ का नव्हे त्या कशी कमल माया तुम्ही तिथले धैर्य सांगतस ती तो चमकावाला वापस येत टांगा म्हणून आणि या नाशी काही वतल गो तो ताण खर्च दुड्ड पुरो कोणावले तागेला अन्नाले मनीष शर्माले असं तर ते गुंतवण असता काल जाल कुठले येत तांगा गावान तो
तशी सांगेल तुका आणि गाव येतानाच पळय तागेला आन अम्मा बगला लागी 2 चप्पल घेऊन स्वागत करून रपतली ताका वही कमल मये ದುಡ್ಡು ಸರ್ತಾರಾವ್ ಪಸ್ ಎತ್ತಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಅಕ್ಷಯ ಪಾತ್ರ ನೀನು ವಯ್ಯ ಬಾ ಎತ್ತಲ್ಲ ಹಂಗ ಮಲ್ಗಡೆಸನವೆ ತನ್ನಿ ಕಸ म्हणू इतिहात करतले वय गो येताल तो ते आवसून केला देवाल काम कुणी तो मक्ष येतालो यो कमल मये विमला कसला कमका ते विषय पुरा जायत गो निर्मला तू ಒಳ್ಳಿ मंतर जावचे वचू नका आमक काय कोणाली सुद्धी नका कोणाले विषय नका आमक काय कसने खबर नका तू गेला तागेला आनेकलो कट्ट्यार बसून पंचदी करत म्हणारी आम्ही तशी वॅ आमक जाय वॅ त्या पुराय सोडी